नावान येवकार दिता। तसेच आमच्या असोसिएशनचे जेम्स बोर्जीस सर आणि मायकल अल्मेडा हाका रिक्वेस्ट करता आनी मातशें माचयेर येवचें म्हणून। खंयचोय प्रोग्राम सुरू करतना आमी पयले देवाक दिनवास दिवन ताका आर्गां दिवन प्रोग्रामाक सुरवात करता। तेन्ना सगळ्यांत पयले सुवातेर हांव रिक्वेस्ट करता सगळे मानादीक जे स्टेजीर आसात तांच्यांनी समय पेटोवन आनी फादर लागीं रिक्वेस्ट करता समय पेटोवन एक ल्हानशी प्रेयर करून आजच्या प्रोग्रामाची सुरवात करची म्हणून। प्लीज फादर। आजच्या आमच्या ह्या प्रोग्रामा खातीर स्पेशल जे 3 जज आसात ज्यांच्यांनी ह्या प्रोग्राम जे कॉम्पिटिशन ज्यांच्यांनी जज केला गेले 2 महिने ते जज करतात ते आमच्या मध्ये आसात। तशेंच आमचे चीफ गेस्ट आसात आमचे फादर पॅरिश प्रिस्ट फादर मिलेट डिसोजा। हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या कॅथलीक असोसिएशनचो फाउंडर मेंबर विक्टर डिसोजा हाका की ताणें फुलांचो गुच्छ दिवन फादर मिलेट डिसोजा हाचो पयलो ताका येवकार दिवचो। थँक्यू विक्टर सर, थँक्यू सो मच। ताचे उपरांत हांव रिक्वेस्ट करता आमचे फाउंडर मेंबर ग्रेगरी डांटेस हाका आनी फादर मिलाग्रीस डायस जे आमचे ह्या कॉम्पिटिशनचे जज आसात फादर मिलाग्रीस डायस तांकां येवकार करचो। गुलाब। थँक्यू ग्रेगरी सर। ताचे उपरांत हांव रिक्वेस्ट करता अरुजा रॉड्रिक्स सर हाचे लागीं ताणें आमचे दुसरे जज फादर मेल्विन पायस हाका हाचो येवकार करचो। एंड नाव मिस्टर ऑगस्टीन हाका रिक्वेस्ट करता त्यांनी आमचे आजचे जज ते तिसरे जज आसात नेविस अलोवेरिया ताका ताचो येवकार करचो म्हणून। आणि आता हांव मार्टिन सराक लागीं रिक्वेस्ट करता ताणें फादर रॉबिन हाका येवकार करचो। आमचे चीफ गेस्ट फादर रॉबिन। देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक। म्हज्या इश्टानो आमी समय पेटोवन आजच्या प्रोग्रामाचें उद्घाटन केलें तर हांव आतां रिक्वेस्ट करता फादर मिलेट डिसोजानी ल्हानशी एक प्रेयर करची आनी आजच्या ह्या प्रोग्रामा विशीं आपले 2 उतरां उलोवची म्हणून पयली प्रेयर करून मागीर 2 उतरां उलोवची म्हणून फादर मिलेट डिसोजाक रिक्वेस्ट करता। पयले मागणें करता काय मागीर हें करता? हय, पयले 2 उतरां उलोवया मागीर मागण्यान आमी काबार करुया। मोगाच्यानो आयज खूब खुशालकाय आमकां सगल्यांक हांगासर
आणि हे एक व्हडलो इव्हेंट सावंतवाडी कॅथलीक असोसिएशन प्रेझेंट करता आमच्या मुखार एक ग्रँड फिनाले जे सिंधू आयडल आपले आतापर्यंत सोदून काडलेले आसात 15 जाण आणि पुऱ्या सिंधुदुर्ग डायसिसाचे आहात ते आणि सिंधुदुर्ग डायसिस कंटेन्स ऑफ 3 डिस्ट्रिक्ट रत्नागिरी कोल्हापूर आणि सिंधुदुर्ग आणि म्हाका खूप अभिमान भोगता हे 2 उतरां उलोवच्याक कित्याक हे कॅथलीक असोसिएशन जे फुडाकार घेता एकदम ग्रांडूच जाता म्हटल्यार ग्रांड फिनालेचे पलीकडे जाता इतले जबरदस्त परफॉर्मन्स तांचे आसता इतले करूच्याक खूप कठीण आसा तर हांव हे सगळे तांच्यांनी जे स्टेप्स केल्यो जितल्यो ह्यो करूंक खूप कठीण आतां पर्यंत आनी इतले निवडून हाडूंक म्हटल्यार खूप कठीण आसा 15 जाण इतली जाणांची नांवां आसलेली ताचे मदें जायते आसलेले आनी तितले आतां सोदून काडून फायनल तांची आतां हांगासर तुमचे मुखार आसतली तर हांव हांकां पयले सुवातेर शुभेच्छा दिता जे कॉन्टेस्टर्स आसात तांकां आनी तांकां बेस्ट लक करता पयले सुवातेर हांव बेस्ट लक येस पयले सुवातेर हांव तांकांय जे ऑर्गनायझर आमचे आसात कॅथलीक असोसिएशन सावंतवाडी तांकांय सगळ्यांक शुभेच्छा दिता ही बरी आतां पर्यंत केली आनी पूर्ण प्रोग्राम बरो करूचो म्हणूनय शुभेच्छा दिता तेच भाशेन तुमी सगळीं आयिल्ली आसात हांगासर आमच्या ह्या सावंतवाडी गांवांत सावंतवाडी शारांत आनी आतांच ह्याच वर्सा येदो व्हडलो आमचो हॉल तयार केला हे आमचे लोक आनी हाचे फुडें जायते प्रोग्राम आमी करतले हांगासर जायत घडयेक तियात्र आसतले आनी डिफरंट एक्टिविटी आमच्यो जातल्यो आनी इगर्जे पासत आमी ते सगळे करता आनीक अशे भाशेन जायते एक्टिविटी करून कितें इनकम जनरेटींग आमकां करूंक जाता जाल्यार आमी पळयताले तिसरे सुवातेर हांव येवकार दिता आमचे 3 जजेस जे आसात आयज ताचे मदें 2 पादेगार आसात फादर मेल्विन फादर मिलाग्रीस आनी मिस्टर कॅरीस या नेविस एकदम जायते नावाजलेले आसात ते आनीक म्हाका खूब बरें लागता की पाद्री 2 जाण आसात म्हणून आनी म्हाकाय मातशे गांवची आसलेली उमेद पूण तितलो वेळ मेळोंक ना प्रॅक्टीस करूच्याक हांव आयलो आसता जाल्यार बऱ्याच जाणांचो नंबर 1 वचना आसलो ताका लागून हांव येवंक ना पूण म्हाका तुमी देव बरें करूं म्हणात ओके हे मातसो जोक तुमकां दिवच्याक तर मोगाच्यान परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता ऑर्गनायझर आनी आमचे जे कॉन्टेस्टर्स आनी जजीस जे आसात तांकां शुभेच्छा दिवन म्हजी 2 उतरां हांव काबार करता तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता हांगासर सगळे आमची रावलेली भाव भयणां आमी शेवटचे मागणे करुया आनी मागीर आमी हे सुरू करता खंयचेच कार्य करूच्याक देवाच्या आदाराची आमकां गरज देखून आमी जेजू लागीं मागुया बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन मोकळा बापा तुका आमी दिन वाचताव जेजू अर्घा दिता खेरीत भाशेन तुवें आमकां हांगा आयज एकठांय केल्या एक सिंधुदुर्ग डायसिसाची फॅमिली कशी खेरीत भाशेन ह्या ग्रांड फिनाले मध्ये भाग घेवंक ही आमची भुरगीं फुडें सरल्यात तांचो ताळो बरो आसा आनी तांकां तुज्या आशिर्वादान बरें गायन करूच्याक तांकां तुजे उर्बा आनी घोटाय दी काल तुजे बेसांव तांचेर आनी अदीक करून जे ऑर्गनायज करतात जजीस हांगासर जज करूंक आसात तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल आनी खेरीत तुजे आसणे आमचे ताय सदांच आसूंक म्हूण आमी तुजे लागीं मागताव तुजो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक मिलाक साहेबिनी आमचे पासत माग बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे थँक्यू आनी गॉड ब्लेस यू ऑल द बेस्ट थँक्यू फादर थँक्यू सो मच उपकार मागता सगळ्या मानाधिकारां लागीं तुमी तुमची बसका घेवंक जाता तुमच्यान आमी आतां थोड्या वक्तान आमचो प्रोग्राम सुरू करता थँक्यू फादर थँक्यू ऑल द जजीस थँक्यू ऑल असोसिएशन मेंबर्स थँक्यू सो मच